म्हज्या गोंयच्या कोंकणी उलोवपाच्या भयणां आनी भावांनो, एक बऱ्यांतली बरी खबर तुमकां हांव घेवन येयलां. कॉमेडी सुप्रिमो हंबल, एक बरी खबर. तुमी जाणात, आमची कोंकणी मायभास वयल्या पावंड्यार धरूंक तियात्रिस्तांचो भरपूर हातभार आसा. तशेंच आमचे पाद्री भाव जे वावुरल्यात ही कोंकणी मायभास उंचल्या पावंड्यार धरूंक, आनी तसोच आनीक मनीस, एक खास कलाकार आनी खास सिंगर, सगल्यांच्या आवडीचो कांतोरीस, कोंकणी कांताराचो शोध करपी जावन आसा कोणूच आनी दुसरो न्हू, लॉरी ट्रावासो. हो लॉरी ट्रावासो जाका टायटल दिलां मेलोडी किंग, आनी खऱ्यान तें फावो ताका, कारण एक स्वादीक ताळ्याचो कांतोरीस आनी एक बरो कंपोजर. ताजी सॉंग्स एक आठवेच तरेचीं कांतारां ताजी, लोकांची काळजान ताणें जिखोन घेतल्या आपल्या कांतारां वयर. आनी आतां तो मुखार सरला, एक नवी येवजण ताच्या तकलेन आयल्या, ती येवजण तुमच्या मुखार तो घालूंक सोदता. कांय वर्सां जालीं, जायतीं वर्सां जालीं, तो आपल्या गांवांत, केपेंच्या गांवांत एक कोंकणी कांतारांचें कॉम्पिटिशन करता वर्साच्या वर्साक. हें ताचें competition was on village level. आपल्या गांवच्या भुरग्यांक वयर काडटालो, तांची भितरली लिपयलेली कला तो भायर काडटालो आनी तांकां स्टेजीर हाडटालो. जायतीं वर्सां हो तेजो कार्यक्रम भरपूर हिट चल्ला. आतां तेजें येवजण जावन आसा तसलोच एक म्युजिकल कांताराचें, कोंकणी कांताराचें कॉम्पिटिशन करून, but in world wide level, global level, international लेवलाचेर करूंक सोदता. हाका लागून ताणें एक खास चॅनल केला आनीक गोंयचे भुरगे जावं भायले भुरगे जे कोंकणीन उलयतात, कोंकणीन कांतारां म्हणटात, कोणाक बरो ताळो आसा, जावं चेडवां चेडे, जाणटीं ओ नेणटीं, हे कॉम्पिटिशनान भाग घेवंक जाता. खंयच्याय कोनशान तुमी आसो, संवसाराच्या खंयच्याय कोनशाक तुमी आसो, जावं युके, जावं युएसए, जावं कॅनडा, जावं पॅरीस, तुमच्यान जावं गल्फाक पासून तुमी तुमच्यान ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेवंक जाता. हें कॉम्पिटिशन ऑनलायनाचेर जातलें. कोविडाचे दीस, घरांनी बसून बेकार आसात. तुमची भितरली कला जायते फावटी तुमकां ती भायर हाडूंक लज दिसताली. आतां घरांतूच बसून तुमच्यान ह्या कॉम्पिटिशनाक भाग घेवंक जाता आनी कॉम्पिटिशन जिखोनूय तुमच्यान इनाम फावो, तुमकां इनाम फावो जातलो आनीक सर्टिफिकेटूय मेवतल्यो आनी तुजें तुमचें नांव पडजोड जातलें. कोण जाणा कोण जिखतलो, आनी कोण जिखलो जाल्यार you will become the star of Konkani stage. Lorry ट्रावल्साची व्हडपण सांगची म्हाका गरज ना. संवसाराच्या चारूय कोनशांनी, गोंयांतूच सोडूच खबर, संवसाराच्या चारूय कोनशांनी मेलोडी किंग म्हूण ताका लोक वळखतात. आनी ताजी येवजण ही एक इतली बरी म्हाका लागल्या, देखून हांव तुमकां सगल्यांक आमंत्रण करता, इन्विटेशन दिता. लॉरीक कॉन्टेक्ट जायात आनी कॉन्टेक्ट जावन फॉर्म भरात, हितून भाग घेयात. जी कोणाक कांताराचो, कांतारां करपाचो आवडो आसा आनी आपले भितरले गूण ते लिपल्यात, कांतारांचे आर्टिस्टाचे गूण भितर लिपल्यात, ते भायर हाडूंक आवडो आसा, येयात फुडें आनी ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेयात. लॉरीक टायटल दिलां आमच्या गोंयच्या वडिलांनी मेलोडी किंग म्हणून. आनी एक वस्त ताजे सुवें असली घडलेली आसा, ती जावन आसा ताका मँगलोरचे म्युजिशियन, आनी तुमी जाणात मँगलोरची म्युजीक एक कानाक सारको आयकोंक इतलें बरें दिसता. असले म्युजिशियन एकठांय जावन तेंची एक संस्था आहा, म्युजीक कम्युनिटी, तेमी ताका एवॉर्ड दिला, very prestigious award, global award. ग्लोबल एवॉर्ड एक फावट न्हू 2 फावटी. आनी हे एवॉर्ड आमच्या गोंयच्या खंयच्याय आर्टिस्टाक जावं कांतोरिस्टाक मेळोंक ना, फकत लॉरीक फावो जाला. आनी तेच येवजण घेवन ते हें ग्लोबल कोंकणी कांतारांचें तो कॉम्पिटिशन करूंक फुडें सरला. देखून हांव लॉरीक बरो येस आंवडेता. कितें कोत्ता सदांच बरें कोत्ता. ताज्या बराबर हांव ताज्या तियात्रांनी नाचलां. तो बरो कांतोरिसूच न्हू, एक बरो आर्टिस्टूय. कसल्यो बऱ्यो बऱ्यो भुमिका ताणें आपल्या तियात्रांनी करून वा दुसऱ्यांच्या तियात्रांनी करून दाखयल्यात. आनी एक बऱ्यांतलो बरो डायरेक्टर. 9 वर्सां जालीं कोरजमाच्या दिसांनी तो शो काडटा आनी शो सगळे गाजयता. 9 वर्सां ताणें सगळे शो ताजे हीट जाल्यात. आनी गेल्या त्या वर्साक फेस्ताच्या सिजनांत ताणें एक शो काडलो आनी तोय शो भरपूर गाजलो. बरी कॉमेडीन बरी स्टोरीन विणलोलो शो ताजो. आनी आयज हें तें काम करूंक मुखार सरलां जें वर्ल्ड वायड ग्लोबल वायड कांतारांचें कॉम्पिटिशन ही येवजण ताजी सक्सेसफूल करूंक शार्ती पावंक तुमचो आदार जावो. येयात, भाग घेयात, हजारांनी येयात आनी भाग घेयात. आनी आमची कोंकणी माय, चारूय कोंकणी माय भास चारूय संवसाराच्या कोनशांनी गाजोवन दी. इतलें सांगोन हांव लॉरीक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक असली येवजण तूं घेवन येयलो. आनी तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें उतर आयकात आनी हे कॉम्पिटिशनान भाग घेयात. सगल्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं.